Ponda-based builder allegedly cheated investors of rupees 80 lakh by failing to complete house construction within the promised time frame. Frustrated investors caught the accused and handed him over to Ponda police. Despite several complaints, investors claim the police are shielding the builder. घर बांदपाक दिल्ले आनी एग्रीमेंट केल्लो. एग्रीमेंट हो कशें आशिल्लें, 40 लाखान ताणें सगळे चावी हातान दिता म्हणून ताणें दिल्ली. पूण आतां मागीर मे म्हयनो जालो, जून म्हयनो जालो, हो एग्रीमेंट कशेंच घर बांदिना. फुडें ऑगस्ट म्हळालो, ऑगस्ट जातकच डिसेंबर म्हळालो. अशें करून फुडें फुडें वाडोवपाक लागलो. आमचे कडल्यान ऑलरेडी ताणें जेन्ना एग्रीमेंट करता तेन्ना 11.5 लाख बी अशें घेतलेले आशिल्ले, कित्याक प्लिंथ एरिया बी म्हणटकूच. मागीर हें करतकूच मागीर फुडें त्या प्रमाणे प्रोसिजरा प्रमाणे मागीर फुडें पयशे न्ही, ऑलरेडी ताजे एडवान्स ताजे कडेन पयशे पावता आनी तो मागीर फुडें फुडें ल्हवू ल्हवू काम स्टॉप करता आनी ते रोकडा हाडटा मानाय ते सारकें करना, लोकांनी घरां सारकीं करून दिना सगल्यांक आनी लोकांक खूब फसयता. अशें हांवूच एकटो न्ही, अशें खूब जाण आसा. तांकां बाबड्यांक कळूंक नासतलें की हे अशी जाल्या म्हणून पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट जाल्या. तुका कितले पयशे घेवन ताणें घर बांदता म्हणून म्हाजे ताणें सद्या 40 लाख सांगिल्लें घर वीथ चावी दिता म्हणून सांगिल्लें. आनी तुवें कितले पयशे दिले ताका? हांवें ताका सद्या 30 लाख ऑलरेडी पावयल्या. 30 लाख पावयल्या. त्या भायर ताणें म्हाका भाड्याचें म्हणून दिता म्हणून सांगिल्लें. आमी आतां रेंटाक रावता की भाड्याचें जर तर सपोज जालें ना, एग्रीमेंटाचेरूच तशें आशिल्लें, जर तर टायम लिमीट जालो जाल्यार ताणें आमकां भाड्याचे पयशे दिवपाचे म्हणून. हांव फोन केल्यार तो म्हणटा काका हांव पंढरपूर आसा. दुसरेच फोन केलो काका हांव उडपी आसा. आमकां कांयच कळना. म्हणटा की आसा म्हणलें हो आसा येतलो कित्याक एग्रीमेंट केला न्ही, ताका हाफ पेमेंट पावला म्हणून आमी वगी रावले. त्या लोकडाचेर एक पावस गेलो, एक पावस वयतकीर परत आतां आयज येता फाल्यां येता, आयज येता फाल्यां येता म्हणटा की दुसरो पावस लागीं येयलो. म्हणून आमी गेल्ल्या म्हयन्या 5 तारखेक कंप्लेंट दिली हांगा पुलीस स्टेशनार फोंड्या. कंप्लेंट दितकीर तेणी तेंचें कितें चालू केलें आसता. आमी तांकां येवन मेळटाले. ते म्हणटाले आमकां ना रे तो मेळना, घरा कडेन ना, ते घरा कडेन लॉक आसा, तो रावता मुड्डेर खांडेपारा, ते घरा कडेन ते लॉक आसा. आमी वयताले मदीं मदीं पूण तो आमकां मेळनाशिल्लो. मागीर जेन्ना आमचो एक भाऊ आज थंय ताका नुसतो सांपडलो थंय आनी पयल्या खंय तो कितें तरी थंय करतालो, घरा कडेन कितें तेजें सामान खाली करतालो, थंय ताका तेणी धरून हाडलो आनी पुलिसेर येयलो. पुलिसेर येतकीर आमचें सगळ्यांचें डिस्कशन जालें आनी आतां हे एग्रीमेंटा प्रमाणे तो कितें म्हणटा, तुमचो एग्रीमेंट आसा, तुमी कोर्टान चला म्हणटा आमकां. कोण पोलीस म्हणटा? हय पोलीस म्हणटा आनी तोय म्हणटा. आतां कितें म्हणटा आमचे पयशे गेले ते गेल्यात, पूण आतां कितें आमी ताका लोकांकूय कळपा जाय. फाल्यां सकाळीं हो मनीस कितें तो हांव आख्खे गोंयच्या लोकांक सांगता कितें, सपोज हे मनशा कॉन्ट्रॅक्ट दिता आसतना तुमी चिंतप की बाबा हो कितें फाल्यां सकाळीं लोक गोंयचे त्रासां पळोवनाय म्हणून आमी आयज म्हणटा आमचे पयशे गेल्यार जाता, पूण हेका आमी हे आमचे पयशे पोंचावन दिवपाना. कितले पयशे दिले तुवें? हांवें जवळ जवळ आमी दिल्ले ते पयशे तेणें आमचे 25% काम केलां. 25% काम तेणें आमचें करूं ना. कारण जवळ जवळ 10-12 लाख म्हाका येता हिशोब करीत. आनी ते म्हण पयशे हांवें हेजे कडल्यान थोडे मागून घेतले, सोयऱ्यां कडेन लोन काडला थोडे, अशें करून आमी ताका पयशे दिल्ले. कळ्ळें न्हू. आतां म्हाका 12 लाख सुमारचो म्हाका दिवपाचे आहा, ते दिना. आतां हांव देवाकूच म्हणटा तुमी कितें करपाचें करता. कंप्लेंट डाला तो लोग बोलता है वो लेबर कंप्लेंट में जाके करो. कितना पैसा देने का है? अभी 2,35,000 तुम कौन सा काम किया था? सेंटरिंग का। सेंटरिंग का। हाँ, कितना घर में काम किया? 2 घर। 2 घर में। एक भी रुपया लिया नहीं? नहीं, थोड़ा आधा दिया था। 4 लाख के ऊपर काम किया, 2,35,000 रख लिया, बाकी दिया था। अभी कितना देने का है? 2,35,000 अभी तुम्हें कंप्लेंट दिया है इधर? कंप्लेंट दिया है।